बापा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बापा रायांच्या राया रत्नाच्या रचणारा तुवें आमच्या वय दाखयलेल्या त्या अपार काकुळतेपासून बापा तुका आमी काल सांगता हांव तुका अर्गां दिता वय बापा चर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवांचो देव तूं जावन आसाय धनयांचो धनी तूं जावन आसाय बापा तुज्या किवर्तो दुसरो देव ना सर्गार आनी पृथ्वेर तूं एकलोच देव खरो देव नीज देव पवित्र देव भगवंत देव परिशुद्ध देव जावन आसाय त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बापा बापा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता मुखांत आज तुजी आमकां तुवें वळख करून दिलाय आनी तुज्या उतरां मुखांत हर एक घडी तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बापा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता ओडवीक वैभव पदवी प्रताप महिमा सगळीं तुजी जावन आसा बापा त्या पासून तूं हांव तुका अर्गां दिता बापा वय बापा प्रत्येक तण अर्गां दिता आयचो नवो दीस बागे दीस पळोवचे भाग तुवें आमकां सगळ्यांक फावो केलें तेतल्यान बापा हांगासल्या हर एकल्यांक पयणार सुरक्षीत आमकां आमच्या वाटेर राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यांक तुज्या दुतांक तुवें दण तुवें बरी भद्रत दिवन सुरक्षीत तरान हांगा हाडून पावयल्ल्या खातीर बापा तुका काल सांगता हांव तुका अर्गां दिता वय बापा आतां आमी तुजीं भुरगीं तुजें उतार आयकूंक येता बापा वय बापा तुजें उतार सांगता कितलें पवित्र म्हण रुपयां आनी भांगाराच्या हजार नाणयां प्रास परिशुद्ध जावन आसा म्हणटा तुजें उतार बापा यंस परिशुद्ध उतार यंस नितळ उतार पवित्र उतार ह्या वेळा आयकूंक येता आसतना बापा वय बापा ह्या वेळा हांगा आसलें हर एकल्याचें मन ह्या वेळा कसलेच अडकळ आमकां येनाशें सैतानाक आमी इडेन दिनासतना आयकल्लें हर एक उतार हें तुजें उतार आयकूंक बापा आमचें मन ह्या तुज्या उतरांत तें ओड आमचें मन आमचें काळीज ह्या तुज्या उतरांत तें ओड बापा देखून आयकल्लें हर एक उतार आमच्या काळजांत तूं बाळगूंक दवरून त्या उतरा प्रकार जियोंक आमकां तूं करपा दी तितलेंच न्हय बापा ह्या वेळा हांव हांगा उलयत आसतना बापा जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र उसारूंक उगडूंक म्हजें तोंड म्हजी जीब तूं उगड म्हण मागता तें बरी म्हाकाय तें तुज्या पवित्र म्हज्या सक्तीन उलोवंक तें तुज्या पवित्रात्म्यान प्रेरीत कर म्हण तुज्या लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 भवट म्हळ्यार कितें भवट म्हळ्यार कितें आमी बरवसून आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसानांत त्या संगती विशीं आमकां आसा ती खात्री म्हणटा न्ही देवाचें उतार तर बरवसो म्हळ्यार कितें देवाचें उतार सांगता आज बरवसो म्हळ्यार कितें न्ही बरवसो म्हळ्यार जें कितें पवित्र पुस्तकांत आमकां बरयलां न्ही जें कितें देवान बरोवन घालां न्ही वय की न्ही जें कितें पवित्र पुस्तकांत आमकां बरयलां बसयलां तें आमी भवरतान भवरतान आमी तें आमी सत मानचें जेजून म्हणा न्ही हांव तुमकां येतलो आनी म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात आनी तुमकां हांव येवन कितें करतलो हांव तुमकां आपोवन व्हरतलो आमकां कळीत आमी पळयलां की कुडां आसात म्हण तें पळयलां की जेजूक आमी आमकां कुडां आसात म्हण तें कळिता गे ना पूण जेजून आमकां तो एक भरवसो तो एक भरवसो आमकां दिला मोगाच्यानो देखूनच आमकां नितीवंतपणाचो मुकुट जोडूंक आसा ताचे सगळ्यांक वो नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका आनी तुका जोडूंक आसा गी ना आज तो मुकुट हांवें तुवें पळयलां गी ना मोगाच्यानो देखूनच तो आमकां आमी कितें करूंक आसा जोडूंक आसा देखून तो आमी बरवसूंक आसा मोगाच्यानो हो जावन आसा आमचो बरवसो पळया संवसारी बरवसो आनी ह्या पवित्र पुस्तकांत आशिल्ल्या बरवश्या कितें फरक आसा पळया संवसारी बरवसो म्हळ्यार आतां दाखल्याक सांगचें जाल्यार आतां पिकनीक एक आसा म्हण चिंत्या पिकनिकाक दाखल्याक म्हज्या सुदवेचो एक दाखलो दिता लास्ट टायम तांकां एक पिकनीक आशिल्लें खंय पाद्री पार्काक वचूंक आशिल्लें खाद्री पार्काक वचूंक आशिल्लें म्हणटा आसतना ताका भारी खुशी जाली भारी खुशी म्हळ्यार ताका भारी खुशी जाली पार्काक पिकनीक राती न्हिदोंक येना राती न्हिदोंक ना कित्याक म्हण तितले खुशी ल्हान भुरगीं न्ही तें भारी खुशी आनी ताच्या पयलें एक घडीत घडलें आमकां टीव्हीर न्यूजार पळय आयकलें न्ही कितें भुरग्यांनी पिकनिकाक वचून कितलीं भुरगीं वय अवघडाक बली जाली म्हण उदकाक वचून आनी तक्षणच तें कितें जालें तें पिकनीक ताचें कॅन्सल जालें आतां ताका कशें सांगचें हांवें तें कितें सांगता ना म्हाका पिकनिकाक वचूंक घालो फाल्यां पिकनीक राती न्हीद ना अशें भारी खुशी तें आशिल्लें आनी तेच दिसा सांगल्यार ताका ताचें सांगतना तोंड कितें जालें भावलें मोगाचें भावलें पळय येता म्हूण सांगलां वचूंक आसा म्हूण सांगलां तें वचूंक आसा म्हणून एक बरवसो तें आसलो न्ही आसलो पूण पळया मोगाचें निमाणें कितें जालें कॅन्सल जालें मोगाचें संवसार बरवसो असोच येता दिता आनी म्हूण सांगचें मात्र निमाणें कॅन्सल मोगाचें पूण जेजून हांव येता म्हूण सांगलां कॅन्सल करता गे जेजू खंडीत येता गी ना म्हाका येवन तुका येवन आमकां आपोवन व्हरता गी ना
खंडित मोगचनो जे कितें पवित्र पुस्तकान सांगलां मोगचनो तें 100% 100% सत जावन आसा संवसाराचो बरवसो सत 100% तातूंत ना मोगचनो जें कितें पवित्र पुस्तकांत सांगलां बसयलां दिता म्हूण करता म्हूण सांगलां मोगचनो तें 100% सत जावन आसा हो जावन आसा बरवसो मोगचनो देखूनच हो बरवसो आनी भावार्थ सांगाता वेतात हो बरवसो आनी भावार्थ कितें जाता सांगाता वेता मोगचनो देखूनच आज आमचो बरवसो आमकां आसा मोगचनो जायत्यांक आज निराशी जातात कश्ट आयले पिडा आयली विघ्नां आयली सलवणी आयली जायतें कितें जातात बरवसो सांडटात मोगचनो बरवसो कितें करतात बरवसो सांडटात कळीत ना तांकां देवाक वळखनातले तें जायतीं जाणां आज कळीत ना कित्याक आमचे सवयस आमचे म्हजे लागीं जेजू आसा हांवें कांय भियेसय म्हणना कले आयले कले येवं दी न्ही देवाचे उतर सांगता देवाच्या भिरांतेन जर तर आमी चलता तर देवाक भियोवन आमी चलता तर मोगचनो आमकां एक फुडार आसा की आनी तसो बरवसो केदींच तो निरार्थक जायना की म्हळ्यार तो बरवसो व्यर्थ जायना जर हांव आनी तूं देवाच्या भिरांतेन आमी चलता देवाक भियोवन आमी चलता मोगचनो आमकां एक बरो फुडार देवान आमकां तयार करून दवरला आनी तो बरवसो निरार्थक जायना म्हणटा तो बरवसो व्यर्थ जायना तो सुफळ जातलो म्हणटा मोगचनो ह्या संवसारांत आसतना हांवें एक आयकल्लें टिवीन पळयल्लें जिराफे कोत्ता न्ही जिराफे कितें करता जिराफे ताचें पील घाल्या उपरांत ते कितें करता जिराफे ताच्या पिलाक ते तक्षण पील घाल्ल्या कुडले ताच्या आवय सरशीन येता आनी आवय ताका कितें करता आवय ताका ताच्या पांयान ताका मस्तिता मोगचनो मस्तिता तें उठोवंक प्रय करता हांव पळय एका पिलाक आवय परतून ताच्या आईले पांयान तर लोट्टा ताका किक्क मारता मोगचनो परतून तें उठ्ठा परतून ताका उठोवंक बारीक जाता ताच्या पिलाक परतून तें उठ्ठा परतून ताच्या आवय सरशीन तें येता परतून ताका आवय कितें करता किक्क मारता परतून उठ्ठा परतून आवय सरशीन येता आनी ताका कळटा आनी हांव म्हज्या आवय सरशीन गेल्यार हांव खंडीत हांवें आवयचें कितें खायचें किक्क खायचें म्हूण चिंता आनी तें कितें करता आनी तें उठ्ठा मोगचनो कित्याक आवय सरशीन तें येता न्ही कित्याक आवय ताका किक्क मारता कित्याक म्हळ्यार त्या जिराफेच्या पिलाक वाडोवंक आसा आनी मुखार खंय वचोंक आसा रानांत वचोंक आसा की ना ताका रानांत ताका वचोंक आसा मोगचनो आनी रानांत आशिल्ल्या वेळार व्हडल्यो कितें म्हण जाती तें आसात की ना आसात मोगचनो देखूनच ताच्या पांयान ताणें रावाजय कित्याक केदाळा खंयच्यो म्हण जाती येवन ग्राशीतल्यो म्हणून ताका कळीत ना आवयक डिपेंड जावचें न्हय म्हळ्यार आवय सांगत आसता रावचें न्हय कित्याक ताका विंगड ताका वचोंक आसा मोगचनो आवय सांगत रावंक जाता की ना त्या रानांत ताका वचोंक आसा आनी त्या रानांत ती जियेत आसतना जायते कितें मनजात्यो मोगचनो न्ही जायत्यो मनजाती येवन ताका कितें करूंक आसा अटॅक करचें साध्य आसा मोगचनो देखून आवय ताका कितें करता आवय ताका सांगता आनी तूं उठोवंक आसा आनी तुवें वचोंक आसा तुका निराशी जावंक दिना तुवें कितें करूंक आसा तुवेंच कितें म्हणटा ताका पर्सनली वचून तुवें झुजोवंक आसा तेच बरें मोगचनो आमच्या जिवितांत ह्या संवसारांत जायते कश्ट येतात मोगचनो देखूनच आमी त्या वेळार कितें करूंक आसा पडल्या वेळार आमी कितें करूंक आसा उठोवंक आसा मोगचनो उठोवंक आसा तेंच रावचें न्हय आमी उठोवंक आसा उठयतना आमी चिंतोवंक आसा मोगचनो आमकां एक बरवसो आसा आमकां कितें आसा आमकां एक बरवसो आसा मोगचनो हो बरवसो आमकां निराशी करिना मोगचनो हो बरवसो आमकां निराशी करिना देखूनच ह्याच बरवशा विशयांत आज हांव आनी तूं आमी देवाच्या उतरां मुखांतर आमी जाणा जावया गे तर आतां आमी पळया आमकां कितले देव आसात कितले एकच न्हय कितले स्वामी आसात कितलो भवार्थ आसा कितलो पवित्र आत्मा आसा एकलोच बरवसो कितलो आसा एकच गे 4 आसात पळया देवाचे उतार आमी पयलें पळया कितें सांगता पळया एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 4 आमी पळोवया एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 4 जशे देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो म्हणटा मोगचनो पळया तर आमकां कितलो बरवसो आसा एकच बरवसो आसा मोगचनो तर आतां आमी पळोवया तर ह्या बरवशाचें मूळ कोण तर ह्या बरवशाचें मूळ कोण म्हणून आमी पळोवया मोगचनो ह्या बरवशान पळया आमी काडया रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 15 ओळ 13 आमी काडया रोमन चॅप्टर 15 वर्स 13 तर देव बरवसाचे मूळ तर देव कितें जावन आसा बरवशाचें मूळ
तुमीर ताजे दवरल्या भावार्थ उदेशी तुमकां पुर्त्या संतोषान आनी समाधानान भरू. पळया ताचेर दवरलेल्या भावार्था उद्देशी आमकां कितें मेळटा? संतोष मेळटा, समाधान मेळटा. पळया मोगाचें आनी आमकां कितें मेळटा? नितीवंतपणाचो मुकुट आमकां समाधान, नितीवंतपण आमकां मेळटा की ना? नितीवंतपणी आमकां मेळटा. पुर्तें समाधानान भरूं अशें पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तुमचो बरवसो भरपूर वाडू. कोणाच्या शक्तीन खंय आमचो बरवसो भरपूर वाडू? पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमचो बरवसो भरपूर वाडू दी म्हणटा मोगाचें. पळया ही पवित्र आत्म्याची सकत आमी हर एक दिसा मागोवंक जाय मोगाचें. आज आमचेर म्हजेर आनी तुजेर बरवसो आमचे तर वाडा जाय जाल्यार कोणाची सकत जाय? पवित्र आत्म्याची सकत. देखून देवाचे उतार सांगता सोर संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचे प्रेरण मागोवंक आमी सदांच चलयचे म्हणटा. कित्याक ह्याच सक्तेन आज आमचो बरवसो वाडटा जाल्यार खंयच्या सक्तेन? पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मोगाचें. देखून पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमचो बरवसो कितें करचें म्हणटा? परत इतलो वळवास. अशें पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तुमचो बरवसो भरपूर वाडू. पळया मोगाचें, आज जायत्यांक देवाचेर बरवसो ना, जेजूचेर बरवसो ना, पवित्र आत्म्याचेर बरवसो आज ना मोगाचें. जायत्यांक भांगाराचेर बरवसो, दुडवाचेर बरवसो, आस्तीचेर बरवसो, ग्रेस्तकायचेर बरवसो. हें भांगार, हें दुडू, ही आस्त, ही ग्रेस्तकाय आमकां राखता गी ना मोगाचें. देखूनच सांग पावलो तिमोथीक बरोवन सांगता, देखून ह्या अतीर असलेल्यांचेर तुमी बरवसो दवरसो न्हय म्हणटा सांग पावलो. पळया सांग पावलो तिमोथीक बरोवन सांगता. तिमोथीचें पयलें पत्र अध्याय 6 वळू 17 आमी काडया. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 6:17. ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी ग्रेस्त जावन आसलेल्यांक आपणे गर्वाक पडा न्हय म्हूण फर्मय. तांचो बरवसो अतीर जावन असले ग्रेस्तकायेचेर न्हय, बगर सर वस्तू दिवन आमकां दोशी करता त्या देवाचेर खंसूंक सत्राय सांग. पळया मोगाचें, अतीर असलेल्या कित्याचेर खंयच्याचेर न्हय खंय? ग्रेस्तकायचेर न्ही मोगाचें. ती अतीर ग्रेस्तकाय. पूण सर्गींची ग्रेस्तकाय खंयची? थीर. थीर सर्गींची गर्वसी, ती अतीर सर्गींची थीर. थीर मोगाचें. देखून थीर ग्रेस्तकाय सर्गींचेर सर्गाचेर आसा मोगाचें. त्या ग्रेस्तकाचेर आज हांवें आनी तुवें बरवसो दवरूंक जाय. देखून ह्या संवसारी वस्तूंचेर आमी बरवसो दवरल्यार खंडीत पडटा की ना? आमी खंडीत पडटा मोगाचें. जंय बरवसो ना थंय भावार्थ ना, खंय भावार्थ ना थंय बरवसो ना मोगाचें. देवाचे उतार सामको स्पश्ट सांगता. देखून ह्या ग्रेस्तकाय आमी देवाचें उतार जाणा जाल्लीं, देवाचें उतार आयकून हें सत जाणा जाल्लीं, ह्या देवाक वळखतालीं मोगाचें. हांवें आनी तुवें आमचो बरवसो कोणाचेर दवरूंक आसा? देवाचेर हांवें आनी तुवें बरवसो दवरूंक आसा मोगाचें. पळया देवाचेर बरवसो दवरल्यार कोणी म्हण निराशी जातात गी? देवाचेर बरवसो दवरली कोणी म्हणी निराशी जाल्यात गी? देव निराशी करता गी ना न्हय? पळया पूण देवाक सांडल्यार निराशी जातात गी ना? जातात गी ना? देवाक आमी सांडून गेल्यार, देवाक हांवें आनी तुवें सांडल्यार आमी निराशी जाता गी ना? पळया देवाचे उतार कितें सांगता पळया. जेरेमिया काडया आमी. जेरेमिया चॅप्टर 17:13 कितें सांगता पळया. जेरेमिया चॅप्टर 17:13. सर्वेस्परा इस्रायलाच्या बरवश्या. पळया सर्वेस्परा इस्रायलाच्या बरवश्या तुका सांगतात ती सगळी लजेक सांपडटली. निराशी जातली मोगाचें. आनी कितें जातली ती? लजेक सांपडटली मोगाचें. पूण सर्वेस्पराचेर बरवसो दवरली लजेक सांपडटात गी? सर्वेस्पराचेर बरवसो दवरलेलो निराशी जातात गी ना मोगाचें. ह्या पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते दाखले आसात मोगाचें. जायते दाखले आसात ह्या पवित्र पुस्तकांत. पळया आतां दाखल्याक सांगचें जाल्यार आमी कोण तो दानियेला विशयान न्ही, दानियेला विशयान आमी आयकलां न्ही. दानियल पळया दानियल कितें जावन आसलो? दानियल ताच्या सांगात्यान दानियलाक कितें केलें? दानियल एक प्रामाणीक मनीस जावन आसलो. देवाचो भिरांतीन, देवाच्या भिरांतीन भरलेलो तो मनीस जावन आसलो मोगाचें. देवाक भिवून तो चलतालो. आनी पळया ताच्या सांगाती काम करतलें ताचें प्रामाणीक पळोवन ते तांच्या दोळ्यांक तोपताले. तांकां पळोवंक जायना. आतां ह्या दानियलाक कसोय म्हणी करून सकला घाली जाय, कसो म्हणी करून ताका भायर घाली जाय म्हूण तांचें एक प्लॅन मोगाचें. आनी जायतो उपाय तांणी सोदलो. आनी उपाय सोदल्यार तांकां कांय कारण तांकां मेळ्ळें गी ना मोगाचें. तांकां कांय कारण मेळूंक ना. पूण निमाणें ताणें कितें केलें? देवाचें धर्मशास्त्र मुखार दवरून तें कारण ताणें सोदून काडलें. आनी तांणी वचून राया लागीं सांगलें, आळे राया तुवें आमकां एक आज्ञा दिजे, राजा आज्ञा दिजे. आनी ह्या आज्ञाचेर तुवें कितें करीचें?
मोर मारीचे तुवें एक सही घालीचे कित्याक म्हळ्यार रायान एक पटी आज्ञा दिवन ताचेर मोर घाल्या उपरांत मागीर कोणाच्यानी कांय करूंक जायना. त्या मोरीक त्या कित्याक त्या सिलेक कितें आसा सईक कितें आसा ताका पावर आसा मोगोचें न्ही. सील घाल्यार मात न्ही वॅल्यू ताका सई नासल्यार मात न्ही वॅल्यू तुजें ओरिजिनल सई नासल्यार मात न्ही ताका वॅल्यू. देखून ताका मोर तुवें घालीचे खाली तोंडान उसारल्यार जायना म्हणून देखून राया सरशीन गेले मोगोचें न्हू. आनी राय म्हणालो तर कसली राजा आज्ञा दिचे आळे राया कोणी मनीस तो जावं दी तुजेर एकल्याचेर सोडून कोणी 3 दीस पर्यंत तुजें आराधन शिवाय ह्या दुसऱ्या खंयच्याय मनशाचें आनी आराधन केल्यार कितें करूंक आसा ताका तुजें आराधन करीचे दुसऱ्या खंयच्याच देवाचें आराधन करूंक ना. मनशांचे सयत आराधन करूं ना. फकत 3 दीस राया तुजें आराधन शिवाय दुसरें कोणाचें आराधन केल्यार तांकां कितें घालीचें तांकां कितें करीचें सिंहाच्या दोलींत घालीचे म्हणून कितें करता ते येवन ते रायाचे सगळे कोण आसले ते पंडीत पुरो सगळे येतात मोगाचे न्हू. राया सरशीन येतात आनी रायाक सांगतात आनी राय कितें करतलो सक्कड सांगता म्हणल्यार बरं राय तशेंच करता. आनी राय कितें करता एक राजा आज्ञा दिता मोगाचे न्हू. आनी दिल्या उपरांत पळया वो दानियलाक सगळें कळीत आसलें. दानियल कितें म्हळें दानियलाक रायान सैन घाल्या कसलें राजा आज्ञा दिला हें सगळें दानियलाक कळीत आसलें जाल्यारय मोगाचे न्हू. पळया दानियलाचो भरवसो तो वचून कितें करता आमी पळया. दानियल चॅप्टर 6 वर्स 11 आमी काडया. दानियल चॅप्टर 6 वर्स 11. रायन आज्ञापत्राचेर सही केल्या म्हूण दानियलाक कळीत आसले जाल्यारी पळया रायाक हें सगळें कळीत आसलें जाल्यारी तो आपल्या घरा गेलो. ताच्या घराच्या वयल्या कुडांची जनालां उक्ती आसली आनी ताणें आपल्या दिंब्याचेर पडून आपले सवये प्रमाणे दिसाक 3 फावटी आपल्या देवा लागीं प्रार्थना केले आनी ताची स्तुती केली. पळया मोगाचें न्हू कितें कळीत आसलें ताणें कितें केलें देवाची स्तुती केली मोगाचें न्हू. देवाची स्तुती केली म्हणटा देवाचें उतार. पळया मोगाचें न्हू दानियल राय बरो जाण आसलो मोगाचें न्हू. कितें जाण आसलो दानियल राय बरो जाण आसलो. शिव बळवंतकी देव बळवंतकी म्हूण बरो जाण आसलो. शिवाक रचलेलें कोणें शिवाक रचलेलो बळवंत मोगाचें न्हू. देवान रचलेले शिवाक रचलेलो केदाळे बळवंत आसता मोगाचें न्हू. देखून दानियल बरो जाण आसलो. देवाचें ताणें भरवसो ताणें दवरलो मोगाचें न्हू. कित्याक देव म्हज्या पक्ष खंडीत आसा. तो देव म्हज्या पक्षाक आशिल्ल्या वेळार म्हजे विरोध झुजोवंक कोणी म्हण येत गी. जर तर मोगाचें न्हू देव म्हज्या पक्षाक तुजे पक्षाक आसा जाल्यार आमचे विरोध कोणी झुजोवंक येता गी ना. तर आमी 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 आमकां सवाल करूंक जाय देव म्हज्या पक्षाक आसा हांव देवाच्या पक्षाक आसा गी म्हूण न्ही. पाद्रामांनी सांगिल्लें आसा दैत्या कडेन हांव आमकांच विचारूंक जाय हांव देव सदाळे आमच्या पक्षाक आसा मोगाचें पूण हांव देवाच्या पक्षाक आसा गी म्हूण मोगाचें न्हू. आमकांच हे सवाल आमकांच विचारूंक जाय मोगाचें न्हू. पूण पळया दानियलाक आतां कितें करतात आतां सिंहाच्या दोलींत घालतात मोगाचें न्हू. पळया सिंहाच्या दोलींत घालतात. पळया सिंहाच्या दोलींत घालूंक राय फरमयता. त्या वेळार कितें जाता पळया तातूंत 17 वर्स 6 and 17. तेन्ना रायन दानियलाक धरून हाडूंक आनी ताका शिवाचे दोलींत घालूंक फरमायले. रायन दानियलाक म्हणलें तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारू. पळया मोगाचें न्हू तो विश्वासीपणान सेवा करतलो. ताचें विश्वासीपण ताच्या कोणाक ताच्या सांगात्यांक तें पळोवंक जावना मोगाचें न्हू. देखूनच पळया केले निरापराधी मनशां प्रामाणीक मनीस 7 फावटी पडल्यार उठता न्ही. कितें सांगता देवाचें तर तो 7 फावटी पडल्यार उतरा. पूण दानियल देवाच्या दोळ्या म्हाका तो एक निरापराधी जावन आसलो. देखूनच विश्वासीपणान केल्ल्या विश्वासीपणान कितें सांगता विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारता की ना. पळया आमी वाचया तातूंत 20-23 पर्यंत आमी वाचया. 20-23 सकाळी फुडें दीस उदेंच्या वेळार राय उठलो आनी तुर्तान शिवाचे दोलीशी गेलो. पळया मोगाचें न्हू रायाक मोन्ना. राय बरो जाणा राय असो मोग करतलो. राय बरो हुद्दो दिवंक ताका आश येतलो मोगाचें न्हू. रायाक कित्याक दानियलाचेर एक बरो जाणा आसलो. तो प्रामाणीक मनीस देव भिरांतीचो मनीस असामान्य आत्मो त्या दानियलाचेर आसलो. देखूनच रायाक खुशी नातली मोगाचें न्हू. पळया तें आमकां वाचूंक गेल्यार आमकां कळटा जायते प्रयत्न ताणें केले दानियलाक सुटोवन हाडूंक. कितले सर्कस केल्यार उलटा पोंदा केल्यार कांय करूंक ताच्यान सोडूंक जावना मोगाचें न्हू. देखून निमाणें ताका गलिजेस पडलें. ताका शिवाच्या दोलींत आतां कितें सांगता तो शिवाच्या दोलीक गेलो. दोलेशे पावतच ताणें आकांतान बरोवन बोब मारली. दानियल जिव्या देवाच्या सेवका तूं विश्वासीपणान सेवा करताय त्या देवाच्यान
तुका शिवाच्या घासांतलो निवारूंक जाला. सिंहाच्या घासांतलो तुका निवारूंक जाला. तेन्ना दानियेलान रायाक जाप दिली, राया लांब आऊक तुका. लांब आऊ तुका. म्हज्या देवान आपल्या दुतांक धाडलो आनी ताणें शिवाची तोंडां बंद केली आनी ताणें म्हाका कांयच वायट करूंक ना, कित्याक ताच्या दोळ्या मुखार हांव निरपराधी आसलो आनी तुजे मुखारी हांव निर्दोशी. पळया मोगाचेनो, देवा मुखार कोण दानियल कितें जावन आसलो? निर्दोशी तो जावन आसलो मोगाचेनो. सिंहाची तोंडां सयत बंद केली, कित्याक देवान परमिशन दिल्यार मात्र सिंहाचें तोंड उक्तें जावचें न्ही. देव परमिशन दिनासलो जाता गे. सगळ्यांक देवाचे परमिशन दिला. उज्याक जावं दी, वाऱ्याक जावं दी आनी उदकाक जावं दी. देवान परमिशन दिला मात ते उसांबळ जातात. नाल्यार जाता, नाल्यार ती शांत असतात. देखून न्ही उसो वारें उदक पळय देवान कितलें नियंत्रणात दवरलां. असं एक नियंत्रण इल्लेशें प्लस इल्लेशें चड वस्तू म्हळ्यार इल्लो वॉल्यूम चड केल्यार कितें जाता? सगळें उसांबळ जाता की ना. हे सगळें वारें पळय दर्याचें उदक आतां इल्लेशें देवान इल्लेशें कंट्रोल इल्लो वॉल्यूम इल्लो गुंडयलो कितें जाता? सगळं उसांबळ जाता. उदक येवन कितें जाता? उज्याचें तें उसो कितें करूंक शकता न्ही. आमी पळयलां न्ही तें लासून गेलें काल न्ही तें टॉलिवूड बॉलिवूड कालें. वय पळय सगळें कंट्रोल ना मोगाचें न्हू. देवान त्या पदवी दिल्यार मात्र तें काम करता, नाजाल्यार तें काम करिना मोगाचें न्हू. देवाच्या आदेशा विना खंयचेंय जायना. देखूनच हांगा आतां कितें जालें? तो निर्दोशी न्ही. पळया देखूनच आमी देवाचेर विश्वास दवरले कोणी निराशी जातात गे ना मोगाचें. आमी खंडीत निराशी जायना मोगाचें. पळया तातूंच 20 आनी 8 वळू आस. 20 आनी 8. तो निवारता आनी सुटका दिता. सर्गार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता. पळया तो निवारता. कितें करता? देव ताचेर विश्वास दवरलेल्यांक, ताचेर भरवसो दवरलेल्यांक तो कितें करता? तो निवारता मोगाचें. ताका निवारलें गी ना आनी ताका सुटका दिली गी ना. ताका सुटका दिली मोगाचें न्हू. पळया देखूनच पृथ्वीर अजापा तो करता, सगळें तो करता मोगाचें न्हू. ताचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो निवारता. आतां पळया सांगाती दानियेलाचे शद्रक मेशक अबेदनेगो आशिल्ले न्ही. शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हे कोण जावन आसले? दानियेलाचे सांगाती मोगाचें न्हू. हांकांय कशी आज्ञा दिली रायान. पळय कितें सांगिल्लें, कितें करूंक सांगिल्लें? ताची भांगाराची मुर्ती करून कोणी ताका नमस्कार सगळ्यांनी ताका कितें करचें? त्या मुर्तीक नमस्कार करीचे. जर ताका कोण नमस्कार करिना तांकां खंय व्हरून घालीचे? उज्याच्या आकट्यांत घालीचे म्हणटा. पळया मोगाचें न्हू. पळया त्या वेळार ते भियेले गी शद्रक मेशक अबेदनेगो. पळया देवाचे उतर कितें सांगता तांकां खंय घालतात व्हरून. पळया ते कितें म्हणटात पळया तांची जाप पळया मोगाचें न्हू. आज आमच्या देवाचेर भरवसो आसलेल्यांचेर आज म्हजी आनी तुजी जाप कशी येची मोगाचें न्हू. कसली आकांत आमच्या वेळार आयिल्ल्या वेळार, कितें आमच्या थंय गडीत जाल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू, कसलें जाल्ल्या वेळार आज म्हजी आनी तुजी जाप कितें येजी. म्हजो देव म्हजे सांगात आसा, म्हजो जेजू म्हजे सांगात आसा. ह्या कश्टांत म्हाका भायर हाडटा म्हणलें जाप आज आमचें तें हेजें मोगाचें न्हू. पळया आज हे शद्रक मेशक अबेदनेगो कसली जाप दितात पळया. दानियल 3:17-18 आमी काडया. आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आकटांतले आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया तो आमकां निवारू. पळया तो देव आमकां निवारूंक शकता जाल्यार तो आमकां निवारूं. पूण तो निवारिना जायत जाल्यार राया हे तूं जाणा जा आमी तुज्या देवांची सेवा करचें ना आनी तुवें उबारले ते मुर्तीचे आराधन करचें ना. पळया मोगाचें न्हू. आमी उबारलेल्या मुर्तीचेर कितें करचें ना आमकां तें आराधन करची नांव मोगाचें न्हू. पळया तांणी जळत्या उज्याच्या आकट्यांत तांकां घाले मोगाचें न्हू. पळया तें घाल्यार तें भियेले गी घबरले गी मोगाचें न्हू. ना मोगाचें न्हू. पळया त्या उज्याच्या आकट्यांत आसल्यार ते कितें करनासले? स्तुती करनासले. त्या उज्याच्या आकट्यांत आसल्यार ते स्तुती करनासले. पळय मोगाचें न्हू. हे पळयलो राय तांकां पळोवन तटक्क जाता मोगाचें न्हू. त्या उज्याच्या आकट्यान स्तुती केल्ले पळोवन आसलेलो राय कितें जाता? तटक्क जाता. आनी तो मंत्रीक तो आपयता आनी तो सांगता आमी तांकां बांदून घाल्ले न्ही, आमी तांकां बांदून घाल्ले न्ही. आतां ते वेगळे जाल्यात, मेकळे जाल्यात. आतां ते स्तुती करनासात. आतां तितलेंच न्ही, म्हाका आमी कितले जाणांक घाल्ले? 1 जाणांक घाल्ले. आतां म्हाका 4 जाण दिसतात. एकलो दिसता देवाच्या पुता बरी तो म्हाका दिसता म्हणटा मोगाचें न्हू. पळया मोगाचें न्हू. पूण राय कितें करता? वयगी न्हयगी म्हण तो पळोवंक येता मोगाचें न्हू. ही असले एक कितें म्हणटा आमी एक अजाप न्ही, एक अजापच म्हण येत न्ही. दोळ्या मुखार रूप रूप जावचें असाध्य
कोणी पळय आमी चिंत्या एक उज्यांत पडलेलो मनीस तो उज्यांत पळय आमच्या दोळ्या मुखार आसतना ताची परिस्थिती कितें जायत हे चिंत्या उजो लागलो म्हण चिंत्या जायते कडेन आमी पळयना उजो लागलो म्हण चिंत्या ताची परिस्थिती कशी जायत न्ही 100 किलो 60 किलोचो मनीस निमाणे कितलो जाता 1 किलो जाता कितें करता उजो सगळें बसमून सोडता की ना सगळें बसमून सोडता मोगाचें न्हू पळया हें पळोवन राय अजाप पावता आनी पळयता आनी तांकां पळोवन शद्रक मेशक अबेदनेगो येया उज्यांतले भायर येया तो म्हणटा पळया मोगाचें उज्यांतले भायर येया म्हणटा आनी पळया आनी आयल्या उपरांत तो कितें करता ते पळयतात याची परिस्थिती पळयता आतां कितें जालें उज्यांत आसलें भायर आयल्या उपरांत तपासणी करतात मोगाचें न्हू आमकां कितें म्हणी जालें गी काले म्हणी जालें गी पळया तें कितें करतात पळया आमकां कितें दिसून येता पळया दानियल चॅप्टर 3 वर्स 94 to 95 आमी काडया दानियल चॅप्टर 3 वर्स 94 to 95 राजप्रतिनिधी कारभारी राज्यपाल आनी रायाचे मंत्री एकठांय जाले आनी उज्याक त्या मनशांच्या कुडींचेर कसलीच पदवी नासली म्हूण ताणें पळयले पळया मोगाचें उज्यार कितें वास परतेतीस उज्याक त्या मनशांच्या कुडीचेर कसलीच पदवी नासली म्हूण ताणें पळयले पळया मोगाचें उज्याक देवान पदवी थंय दिवना पळया मोगाचें देवाचें उजो सयत देवाचें उतार आयकता मोगाचें देवान पदवी दिल्ली जाल्यार उजो कितें करतो लासून सोडता आसलो शिवाक देवान पदवी दिली गी तोंडां दांपोवन दवरली शिवाची पळया मोगाचें देव खंय आसा कशें काम करता पळया एका शिवाच्या मुखार एका उज्याच्या मुखार म्हाका आनी तुका रावूंक साध्य गी आतां शिव आयलो म्हूण चिंत्या आमी आसा गे हांगा हां आमी कितें करता ता मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार जायना कित्याक आसा कितलो भोळ न्ही उजो आसा पळया उज्या मुखार आमी पळया जायते पटी आमी उजो पळयता सगळें गरूल पण सोडटा सगळें लासून भूंय आमी आमचें तें पोरू इस्कालाक भुरग्यांक आपोवन व्हरूंक येतालो इस्कालाक सदां आपूण सकाळीं आपोवन व्हरतना तें व्हडलें कार रावयलें सगळें उलपून गेलां सगळें कारच व्हडलें ताका तरपाल घालां गेटी कडेन रावयलां तें कार व्हडलें कार बरें कार कालें म्हूण गोतून विशय गोतून सगळें बसमून वायरां गियरां बसमून जावन सगळें बसमून गेलां मोगाचें उज्याच्या दोळ्या मुखार पडल्यार उजो कितें करता सगळें बसमून सोडता मोगाचें हांगाय पळया उज्यांत आसलें आतां ते तपासणी करतात पळया कितें उज्याक ताणें पदवी दिवना उपरांत तांच्या माथ्यांचे केस उलपूंक नासले माथ्याचे केस सयत उलपोंक नासले आमचे जायते पटी पयले परत उलपतात गे ना आमगे कॅन्डलांनी परत दोन कितले पटी न्ही म्हजे मस्ती पटी गेल्या बाग घेतना उकळूंक तो कळना चिमणी बाग गेल्या कडेन केस पटक्क कन्न उलपोवन येतात मोगाचें इल्लोसो उसो लागल्या पुरो कितले विगी ते उलपतात पळया हांगा सांगता कितें देवाचें उतार तांच्या दगल्यांक कांयच जावंक नासले आनी उज्याचो वास पर्यंत तांचे भोंवती नासलो वास पर्यंत तांचे भोंवती नासलो खंय फ्रेश आसले मुखार नेबुकदनेझरान म्हणले शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांचो देव सदेव ताणें आपल्या दुताक धाडलो आनी आपल्या सेवकांक निवारले कित्याक ताणें ताचेर विश्वास दवरलो ताणें रायाची आज्ञा मोडली आनी आपल्या देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची सेवा आनी आराधन करचे प्रास आपल्योच कुडी लासूंक दिल्यो पळया मोगाचें आपल्योच कुडी ताणें लासूंक दिल्यो कितलो इतलो भरवस इतलो भवार्थ तांकां देवाचेर जिव्या देवाचेर तो आसलो मोगाचें देखूनच जिव्या देवाचेर आज हांव आनी तूं भवार्थ दवरता बरवसो दवरता हांव आनी तूं निराशी जाता गी ना मोगाचें कंगाल जायना निराशी जायना देवाचें उतार सांगता न्ही तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो तुका उज्यांतल्यान वेशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय तूं न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवंक दितात गे बुडोवंक दिवचें नात मोगाचें तेस बरी मोगाचें आज आमकां हांगा कितें दिसून येता आज आमचेरी मोगाचें असले कश्ट आमकां रेवड घाल्ल्या वेळार असले कश्ट असो आमकां कितें भर आमकां दसुल्ल्या वेळार ह्या इतले व्हडले कश्ट असो पर्वत आमचें तें आसल्या वेळार मोगाचें ह्या कश्टा वयर कश्ट आमचेर येवन आसल्या वेळार मोगाचें देवाचेर जर आमी भरवसो दवरता देवाचेर आमी पात्येनी दवरता मोगाचें आमी कितें करूंक ना भरवसो आमी सांडूंक ना मोगाचें कित्याक तो देव आमच्या सांगात आसा की ना आसा मोगाचें पळया मोगाचें तो देव तांच्या सांगात आसले वरवीं देवान तांकां राखले गी ना भरवसो केदींच सांडून घालिना मोगाचें देवाचेर तुवें दवरलेलो भरवसो तो केदींच सांडून घालिना देव निराशी करूंक दिना मोगाचें निराशी जावंक दिना आतां जोबा विशयान तें सांगचें जाल्यार पळया मोगाचें जोबा विशयान आमकां कळीत आसा की ना जोब कितें जावन आसलो न्ही जोब एक प्रामाणीक मनीस जावन आसलो देवाक भियोवन तो चलतालो देवाची भिरांत ताका आसली मोगाचें ताच्या जिवितांत कितें घडटा
अचानक विघ्न विघ्न येता तो मोगाचेनो पळया ताजे थंय आसलें आस्त बदीक धन दिरवें आनी ताची भुरगीं बाळां सगळें तो कितें करता सगळें तो वगडयता मोगाचेनो निमाणे मारे कार्याक पिडा ताका एक रेवोड घालता मोगाचेनो आनी त्या पिडेन तो कितलो कश्ट जाता म्हळ्यार आमकां तें वाचूंक मेळटा कितलो कश्ट जाता म्हळ्यार तो कश्ट जाता जाल्यार देवाक दुसरो जाता गे जाल्यार देवाक तो पुरपुरता मोगाचेनो ताचें काळीज विरोवन गेलें म्हणटा तितले कश्टान तो आसल्यार मोगाचेनो तो कितें म्हणटा त्या कश्टान ती कोणाचो भरवसो दवरलो ताणें देवाचेर भरवसो दवरलो उपरांत कितें जालें सगळें कितें जालें सगळें डब्बल जावन गे देवान देवाचें पळय आमी वाचया जायला ती वळ जोब 42 वर्स 12 कितें सांगता पळया जोबाचो पुस्तक अध्याय 40 आनी 2 वळ 12 कितें सांगता जोब चॅप्टर 42 वर्स 12 सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसांचेर गल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशिर्वाद घाले ताजे कडेन 14,000 बकरे 6,000 करी 1,000 बैलांची जोतां आनी 1,000 गाडवां आसली धन दिरव्यांचेर ताणें भरवसो दवरलो गी भांगाराचेर ताणें भरवसो दवरलो गी कोणाचेर ताणें भरवसो दवरलो देवाचेर ताणें भरवसो दवरलो मग जेन्ना पळया तो सांगता कितें भांगाराचेर सांगता काले सांगता पळया जोब 31:24 जोबाचें पुस्तक अध्याय 30 आनी 1 वळ 30 आनी 4 कितें सांगता पळया तो म्हणटा भांगाराचेर हांवें भरवसो दवरलो जाल्यार पळया भांगाराचेर हांवें भरवसो दवरलो जाल्यार तुस म्हजी भद्रती अशें शुद्ध भांगाराक हांवें सांगलेलें जाल्यार पळया भांगाराचेर हांवें ओडले फस्टच सांगलें न्ही जायत्यांक मोगाचें न्हू भांगाराचेर भरवसो खंयच्याच्या दुडवाचेर भरवसो आस्तीचेर भरवसो वो दुडू म्हाका राखता तो दुडू म्हाका राखता न्ही म्हजी आस्त म्हाका राखता म्हज्या कडेन पयशे आसात म्हाका कोणाची कांय गरज ना म्हणून आमी चिंता मोगाचें न्हू ना आज तो दुडू तुका राखना देखून हांगा तेंच सांगता त्या भांगाराचेर हांवें भरवसो दवरलो जाल्यार तें भांगार म्हाका राखतें गी आज म्हज्या आस्तीचेर हांवें भरवसो दवरलो जाल्यार ती आस्त म्हाका राखती गी पळय ना मोगाचें राखचें कोणें देवान मोगाचें सगळें कोणें दिलां आमकां देवान दिलां मोगाचें देखून त्या देवाचेर हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा भरवसो दवरूंक आसा मोगाचें देखूनच पळया जोबा भशेन तो कितें सांगता देवाचे उतार जोब 11 आमी काडया जोबाचें पुस्तक अध्याय 11 वळ 18 आमी काडया कितें सांगता पळया देवाचे उतार जोब चॅप्टर 11 वर्स 18 कितें सांगता तूं सुरक्षीत आसतलोय कित्याक तुका भरवसो आसा तूं तुजे भोंवती दिश लायतलोय आनी सुशेगाद न्हीद काडतलोय पळया मोगाचें न्हू तूं कितें आसतलोय सुरक्षीत आसतलोय आनी तुका कितें आसा भरवसो आसा मोगाचें न्हू आनी तुजे भोंवती कितें बरयलां परत वाच तूं तुजे भोंवती दिश लायतलोय आनी सुशेगाद न्हीद काडटलोय सुशेगाद न्हीद काडटलोय देवाचें उतारी सांगता देखून तूं न्हिदोंक वेताना तुवें भियोवची गरज ना खंय देवाचें उतार सांगता तुवें न्हिदोंक वेताना तुवें भियोवची गरज ना तुजो विशेव तुका कितें करतलो तुका सुरक्षीत बरी न्हीद दितलो म्हणटा न्ही बरी न्हीद दितलो कांय देवाचेर भरवसो दवरल्यांक बरी न्हीद पडटा मोगाचें देवाचेर विश्वास दवरल्यांक कितें पडटा बरी न्हीद पडटा देखून तूं सुरक्षीत आसतलो मोगाचें न्हू देखून तस्सो राखता मोगाचें न्हू देखून पळया आतां दावीदा विशयान सांगचें जाल्यार पळया आतां दावीद कितें सांगता पळया आमी वाचया साम 39 वर्स 5 to 7 आमी काडया दावीदा विशयांत कितें सांगता कीर्तन 30 आनी 9 वळ 5 to 7 पर्यंत आमी काडया थोडेंच वेता लांबायेचे आवक तुवें म्हाका दिलाय पळया थोडेच वेता म्हज्या लांबाय थोडेच आमचें जिवीत केन्ना आमकां कळीत आसा गे आमचें जिवीत मोठ्ठें मोगाचें न्हू आमकां कळीत ना तें आवक आज तुवें म्हाका दिलाय आज आमी फाल्यां आसा म्हूण आमकां कळीत आसा गे ना मोगाचें न्हू आमी ह्या संवसारांत दावीद म्हणटा न्ही आमचें आवक कितें खंय 70 वर्सां न्ही बळ भलायकी आसा जाल्यार 80 वर्सां मोगाचें न्हू पूण सडावत येतात कितें खंय तातूंत कश्टच न्ही सडावत आमच्या जिवितांत कश्ट देखून तूं आमकां लांबायेचें आवक तुवें म्हाका दिलाय थोडेच दिलाय तुज्या दोळ्या मुखार म्हजें जिवीत कांयच न्ही म्हळ्यार झिरो शून्य तो म्हणटा वय हर एक मनीस फकत एक श्वास पळया हर एक मनीस कितें जावन आसा फकत एक श्वास मोगाचें न्हू पळया तो श्वासच काडल्यार पळया आतां आमी एक पांय नाटल्यार एक हात नाटल्यार एक दोळो नाटल्यार आमी हांगा येवंक जाता गी ना कांय पांय नाटल्यार उखलो म्हणी
आडयेत दोळो नटले री दोन्ही दोळे नटले री येवयेत दोन्ही हात नटले री येवयेत आनी कितें नटल्यार पांय दोळे कान नटले री आमी येवंक जाता की ना पूण श्वासच ना जाल्यार जाता गी ताका कितें उखलून हाडूंक जाता गी तो आयल्यार कितें प्रयोजन न्ही ना मोगोचें न्हू पळया वो श्वास कितें मनीस कितें जावन आसा फकत श्वास जावन आसा म्हणटा मोगोचें न्हू पळय मुखार वय हर एक मनीस एके सावळे भाशेन वेता आं सगळ्यो ताच्यो राटावळी व्यर्थ पळय एका सावळे भाशेन येता मगो सगळ्यो ताच्यो राटावळी अर्थ व्यर्थ म्हणटा तो कितें पुंजयता ह्या संवसारांत कितें तो जमो करून दवरता तें सगळें व्यर्थ ताका खावंक मेळटा कितें ना मोगोचें न्हू या आमी जायते पटी आमी चुकता पयलीं आमी तशेंच आसलें न्ही संवसार म्हूण उरलें आमकां ना म्हूण मेल्या ना मोगोचें न्हू आमी ह्या संवसारांत आमकां दीस मोटवे पूण मेल्या उपरांत आमकां एक बरवसो आसा मोगोचें न्हू हेंच आमचें जिवीत निमाणें न्ही हेंच आमचें ह्या संवसारांत आमचें जिवीत काबार जायना मोगोचें न्हू देखूनच आमी सगळें करून दवरता येता नाका व्हरता गे ना देखूनच हांगा तो म्हणटा सगळें तुज्यो राटावळी सगळ्यो व्यर्थ आपणे जमयला ते कोणाक मेळटले वय पळय कोणाक मेळटलें कोणाक मेळटा गे तर पटी आमी जमोवन दवरता पूण आमकां मेळटा कितें कोणाक तें मेळटा गी ना ताच्या बदला संवसारी सर्गींची ग्रेस्तकाय जमोवन दवरल्यार ती व्हरूंक आमी ती ताच्या सांगात व्हरता गी ना आमी ती ग्रेस्तकाय आमी व्हरता गी ना ती ग्रेस्तकाय आमी जमोवन दवरल्या ती ग्रेस्तकाय वयर येता मोगोचें न्हू पूण संवसारी ग्रेस्तकाय फोंडा कडेन मिसर मात्र तेय न्ही मेल्ल्या मोड्यान कालें आसल्यार पुरा काडटात कांय सोडनात पुरा सोडटात कालें करतात पुरा काडटात मोगोचें न्हू ना ती फोंडा कडेन मिसर मात्र मोगोचें न्हू देखून सर्गींची ग्रेस्तकाय ती मात्र शाश्वत मोगोचें न्हू ते तो खरेंच नेणा तो बरें तो जाण आसलो ह्या विशयान तो कितें तो बरें तो जाण आसलो तर आतां सर्वेस्परा हांव कितें आशेव तुजें दवरला हांवें म्हजो बरवसो पळया देखून तो म्हणटा तुजेर दवरलेला म्हजो बरवसो म्हणटा वय मोगोचें न्हू पळया दावीद रायाक सर्वेस्पराचेर बरवसो आसलो मोगोचें न्हू सर्वेस्पराचेर ताजो बरवसो आसलो विश्वास सर्वेस्पराचेर आसलो मोगोचें न्हू कित्याक म्हळ्यार ताचें किर्तनां आमी वाचताना न्ही ताचें किर्तनां आमी वाचताना आमकां कळटा की ना कळटा मोगोचें न्हू कोणाचेर ताणें बरवसो दवरलो मरता पर्यंत कोणाचेर ताणें विश्वास दवरलो मरता पर्यंत कोणाचेर सर्वेस्परा देवाचेर मोगोचें न्हू तो किर्तन 30 आनी 8 तो एक प्रार्थना करता मोगोचें न्हू तो एक प्रार्थना करता कसलें प्रार्थना म्हळ्यार तो म्हणटा म्हजीं पथकां म्हज्या माथ्या वयर गेल्यांत खंय कितलीं पथकां तो म्हणटा म्हजीं पथकां म्हज्या माथ्या वयर गेल्यात म्हाका एक जड वचें म्हणल्यार बरी बगता म्हणटा म्हज्यान ती व्हांवोंक जायना म्हाका जड जालां कित्याक म्हळ्यार म्हजें काळीज धडधडता म्हजी बोळ ना म्हाका सकत ना म्हजें बोळ म्हाका सोडून गेलां म्हजी सकत म्हाका सोडून गेलां हांव मोनो जालां हांव बेरो जालां पळया तोंड आसा उलोवंक पूण म्हज्यान उलोवंक जायना कान आसात पूण म्हज्यान आयकूंक जायना कित्याक म्हळ्यार म्हजीं पथकां म्हाका जड जाता तितली जडाय जाल्यार तो म्हणटा एक उतार कितें जाल्यार तो कोणाचेर बरवसता खंय पळया मोगोचें न्हू किर्तन 30 आनी 8 ओळ 15 कितें सांगता पळया Psalm 38 verse 15 पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवसता तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा पळया तूं म्हाका जाप दितलो तुजेर हांव बरवसता सर्वेस्परा तूं म्हाका जाप दितलोय म्हज्या देवा असलीच परिस्थिती मोगोचें न्हू आज आमकां आयिल्ल्या वेळार मोगोचें न्हू आमी हेंच सांगूंक जाय म्हजो बरवसो तुजेर एकल्यारच कितेंय जावं दी कालेय जावं दी तुजेरच बरवसो दवरता तुजी जापेक हांव राखून रावतां तुजे जापेक हांव आशेतां हेच आमी सांगी जाय बरवसो सांडून कसलो निर्धार काणगोनचो न्हय मोगोचें न्हू कसलो वाटो सोदच्यो न्हय कित्याक हें देवाक मानवता गी ना मोगोचें न्हू देवा सरशीन तूं पाटी आयिल्ल्या वेळार खंडीत मोगोचें न्हू देव कितें करता तुका पाताक वळखून जिनी बदलून ताचे तशें आयिल्ल्या वेळार ताचो बरवसो दवरून आयल्यार देव कितें करता तुज्या उतराक जाप दिता की ना तुज्या उल्याक कान जाप दिता की ना खंडीत ती जाप 100% ती पावता मोगोचें न्हू खेदाळ आमी पाताक वळखून देवाक उलो मारल्या वेळार ती जाप वचून देवा लागीं पावता दावीद तेंच सांगता म्हज्या पाताक म्हज्या माथ्या वयर गेलां वजें म्हणल्यार बरी बगता म्हाका वचूंक जायना बेरो जालां मोनो जालां काळीज धडधडटा सकत ना म्हाका अस्कत जालां म्हजी सकत म्हाका सोडून गेल्या म्हणटा पूण जाल्यारय हांव कोणाचेर भरोसो धरतां सर्वेस्पराचेर बरवसो दवरता म्हणटा पळय आनी एक उतार तो सांगता कितलें बरें उतार पळया किर्तन 27 verse 3 Psalm 27 verse 3 तो कितें म्हणटा पळया किर्तन 20 आनी 7 ओळ 3 कितें सांगता एक फौजस म्हजे विरोध तंबू घालू पळया एक फौजस म्हजे विरोध तंबू घालू म्हजे काळीज भियोवचें ना पळया म्हजे काळीज बिलकुल भियोवचें ना झूज म्हजे विरोध उठू
म्हजो बरवसो थीर रावतलो. झुज मुझे विरोध उठोंदी म्हजो बरवसो कोणाचेर थीर रावतलो असलो थीर बरवसो म्हाका आनी तुका आसूंक जाय मोगाचें न्हू. पळया आनी एक उतार सांग आमी काडया कीर्तन 62 अंत ओळ 5 आमी काडया. साम 62 वर्स 5. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. पळया मोगाचें न्हू कोणा थंय शांती मेळटा काय? देवा थंय मात्र मोगाचें न्हू आज आमच्या आत्म्याक शांती मेळटा. जेदनातून देवा थंय येताय मोगाचें न्हू. काही संवसारांत आमकां शांती मेळटा गे ना. आमी येता शांती मेळोंक थोडे पटी आमी भायर येता थोडे शॉपिंगाक येता खंय येता न्ही जाल्यार आमकां शांती मेळटा गे. बिचाक पार्काक आमी गेल्यार शांती मेळटा गे ना. मेळटा पूण क्षणीक न्ही थोडो वेळ आमकां थंय आसतना आमकां मेळटा. पूण घरा आयल्या उपरांत शांती आसा गे ना. शांती ना, समाधान ना. देवा थंय मात्र पळया मोगाचें न्हू देवा थंय मात्र ते अंडरलायन केले जे मात्र न्ही देवा थंय मात्र आमकां शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो बरवसो. तो एकलोच म्हजो बरवसो. देखून दावीद जाणा आसलो देवाचो मात्र म्हजो बरवसो. तोच शांती दिवंक शकता, समाधान दिवंक शकता, तारण दिवंक शकता. तसो जावन आसा म्हज्या बरवशाचें मूळ तो म्हणटा. आतां पळया मिका प्रवादी कितें सांगता पळया. मिका प्रवादी काडया आमी. मिका चॅप्टर 7 वर्स 7 कितें सांगता पळया. मिका चॅप्टर 7 वर्स 7. पूण हांव सरेस्परीचे वाट पळोवन रावतलो. म्हजे सडवण करतल्या देवाचेर हांव बरवसो दवरतलो. कोणाचेर बरवसो दवरतलो काय? हांव म्हज्या सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो. आनी कोणाचेर? म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव बरवसो दवरतलो म्हणटा. पळया मोगाचें न्हू. पळया आतां आमी हांगा पोरण्या सल्ल्यांत पळयलें न्ही. दावीद राया विशयांत आमी आयकलें आनी दानियेला विशयांत आमी आयकलें आनी दावीद रायाचे सांगाती कोण? शद्रक, मेशक, अबेदनगो हांच्या विशयांत आयकलें. जोबा विशयांत आयकलें. अशें तांच्या विशयांत मात्र न्ही मोगाचें जायते अब्रामात हांव धरलें न्ही. जायते देवाक मानवाल्ले प्रवादी रायात हांव जाल्यार धरलें. देवाक मानवाल्ले राय कोणाचेर तांणी बरवसो दवरलो? सर्वेस्पराचेर तांणी बरवसो दवरलेलो मोगाचें न्हू. कित्याक ते बरे जाण आशिल्ले. सर्वेस्पराचेर बरवसो दवरल्यार मात्र कितें जाता? आमी सुरक्षीत. कितें जाता आसा? आमी सुरक्षीत. आतां आमी पळया आतां आमी नव्या सल्ल्याक आमी येता. आतां नव्या सल्ल्याक येता आसतना आज म्हजो आनी तुजो बरवसो कोणाचेर? हांवें आनी तुवें कोणाचेर बरवसो दवरचेर? म्हजो आनी तुजो बरवसो कोण जावन आसा? पळया देवाचें उतर कितें? देवाचें उतर म्हाका आमी पळया. तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 1 आमी काडया. 1 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 1. आमच्या सडवंदरा देवाचे आनी आमचो बरवसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताचे हुकमेन. पळया आमच्या सडवंदरा आनी आमचो बरवसो जावन आसलेल्या बरवसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताचे हुकमेन. जेजू क्रिस्ताचे हुकमेन. जेजू क्रिस्ताचो दमदूत जाल्ल्या पावलान भावार्थ उदेशी म्हजो खरो पूत जावन आसल्या तिमोथीक बरोवचे. पळया तर म्हजो आनी तुजो बरवसो कोण म्हण हांगा सांगता सांग पावलो. सडवंदा देव हांगा सांगता तस्सो जेजू क्रिस्त जावन आसा आज आमचो म्हजो आनी तुजो बरवसो मोगाचें न्हू. देखून त्या क्रिस्ताचेर आज हांवें आनी तुवें बरवसो दवरूंक आसा मोगाचें न्हू. त्या क्रिस्ताचेर त्या बापाचेर हांवें आनी तुवें बरवसो दवरूंक आसा मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार मागीर कोणाच्या सक्तेन आमचो बरवसो कोणाच्या सक्तेन आमी बरवसो वाडयता म्हळ्यार वडोल आमी आयकलें कोणाचे सकत आमचे तें येता आसतना आमचो बरवसो वाडटा? पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमचो बरवसो वाडटा मोगाचें न्हू. पळया आतां एक सांग पावलो कोलोस्या घरांक बरोवन तो सांगता तो एक गूट सांगता खंय. कोलोस्या बरोवन तो एक गूट सांगता आनी वो गूट वेळ सुरू जावच्या पयलें काळ सुरू जावच्या पयलें लिपोवन आसलेलो गूट तो म्हणटा. सर्व पुर्वजांत हांव तो लिपोवन आसलेलो तो म्हणटा. सगळ्या वंशावळींत हांव लिपोवन आसलेलो तो गूट म्हणटा. आमी सांगला न्ही हांवें तुका ल्हान गूट सांगता. सांगला गे ल्हान भुरगीं आसतना ल्हान तुका एक गूट सांगता म्हण. पळया हांगा सांग पावलो गूट सांगता. कोणाचो गूट सांगता? देवाचो गूट तो सांगता मोगाचें न्हू. पळया वो गूट सांग पावलोक देवान तिलसिला. जेजूच्या शिसा सांगता जेजूचे शीस कितले आसले? 12 जाण शीस आसले. पळया मोगाचें न्हू हांगा सांग पावलो कसलो गूट सांगता. पळया देवाचो गूट तो सांगता तर कसलो जावन आसा देवाचो गूट. आमी पळया कोलोस्या घरांक बरयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 20 आनी 6 तावन 20 आनी 7 आमी काडया. वेळा काळाचे सुरवेर थावन आनी सर वंशावळी थावन लिपोवन आसलेलो तस्सो गूट आतां आपणे विंसून काडलेल्यांक उगडापो करचें काम ताणें म्हाका दिलां. पळया मोगाचें न्हू लिपोवन आसलेलो गूट खंय वो
केदाळ लिपून असलेलो वेळ सुरू जावच्या पहिले काळ सुरू जावच्या पहिले वो लिपोवन असलेलो गुट उगडापें करचें काम आमकां म्हणना म्हाका तो दिला म्हणटा. जेजूच्या सांगात आसले 12 जण ने ताच्या सांगात असल्यार पळय त्या शिसांग हांगा कितें सांगता तो जाल्यार कोणाक दिला की गुट सां पावलूक दिला म्हणटा. पळय मोगाचें न्हू या सां पावलू शिसांचे की सोड सां पावलू वावर लागीना. ताणें बरयल्लीं पत्रां मोगाचें न्हू ताणें काडिल्ले कश्ट ताणें काडिल्लें कितें सक्कट ताका सोसूंक मेळ्ळें कितें सक्कट ताका भोगूंक मेळ्ळें कोणा खातीर सगळें केलें जेजू क्रिस्ता खातीर मोगाचें न्हू. पळया देखून देव ताका प्रत्येक तरान वेंचून काडटा मोगाचें न्हू. धर्मदूत म्हणलें नांव ताका दिता. धर्मदूत म्हणलें नांव सयत तो म्हाका फावो न्हय म्हणटा तो. इतलें बरें नांव तें धर्मदूत म्हणलें नांव तें सयत म्हाका नांव तें फावो न्हय जाल्यार पळया देव हो गुट प्रत्येक तरान ताका उगडापे करता. कोणाक उगडापे करता सां पावलोक तो उगडापे करता. पळया देखून मुखार हेर जातींच्या लोकां मदें ह्या महिमे भरीत गुटाची संपत्ती केदे वर्ती म्हूण देवान आपलेच कुशेन तांकां कळीत केल्या. पळया मुखार कळीत केल्या. होसो तो गुट तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो बरवसो. कोण क्रिस्तस आमच्या महिमेचो बरवसो म्हणटा. पळया मोगाचें न्हू कित्याक सगळें देवान केलां जाल्यार कोणा उद्देशी सगळीं देवान आज आशिर्वाद आमकां लाभल्यां जाल्यार कोणा उद्देशी लाभल्यां त्याच क्रिस्ता उद्देशी मोगाचें सगळीं बेसांवां आज कोणा मरिफात आमकां लाभल्यां सगळीं देणी आज कोणा मरिफात आमकां लाभल्यां जेजू क्रिस्ता मरिफात मोगाचें न्हू. आनी मुखार मोगाचें न्हू सगळें देवा सवें आमकां वैभव महिमा देवा सवें आमकां रावची. जेजू क्रिस्ता मरिफात कोणा मरिफात आमकां ती महिमा आमकां लाभतली. वैभव कोणा मुखार आमकां ती लाभतली जेजू क्रिस्ता मरिफात तो वैभव ती महिमा म्हाका आनी तुका आमकां ती लाभतली मोगाचें न्हू. देखूनच हांगा पावलो सांगता मोगाचें न्हू हो बरवसो खरो खंय हो बरवसो जावन आसा म्हणटा. हो जावन आसा बरवसो. देखूनच हो बरवसो तो म्हणटा मुखार निराशी करिना खंय बरवसो कितें करिना खंय हो बरवसो निराशी करिना म्हणटा. पळया आमी वाचया रोमाकारां बरयल्लें पत्राक या रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 2 to 5 काडया. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 5 वळ 2 तावन 5 आमी काडया. आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंडार आमी पाव अशे आमकां वाट वेल्ले जेजू क्रिस्तानस आनी ताजेच उद्देशी देवा सवे आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवसो दर उल्हास पावता. पळया मोगाचें न्हू आमी आतां सुरूतान वाच परतून आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंडार आमी पाव अशे आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानस. पळया मोगाचें आमकां वाट वेल्ली कोणें जेजू क्रिस्तानस मोगाचें न्हू. कित्याक एका काळार आमी कितें जावन आसा आमी दुबळीं जावन आसल्या वय गे न्ही आमी दुबळीं जावन आसल्या. आज म्हाका आनी तुका कोणें ग्रेस्त केलां जेजून म्हाका आमकां ग्रेस्त केलां मोगाचें न्हू. आज तो आमच्या खातीर तो ग्रेस्त पूण म्हजे खातीर तुज्या खातीर आज तो दुबळो जाला मोगाचें न्हू. कितलो दुबळो जावन ह्या संवसाराक तो आयलो कसले दुबळो जावन आयलो तो खंयचें रूप घेवन आयलो न्ही रूप खंयचें मनशा रुपार आयलो रूप खंयचें गुलामाचें वय पळय गुलामाचें रूप घेवन मनशा रुपार तो आयलो. गुलामाचें रूप पळय समा मनशा रुपार आनी गुलामाचें रूप घेवन आयलो. गुलाम म्हणटा आसतना आमकां कळटा न्ही कितें जाता गुलाम म्हणटाना कशें आसता उठ बोस न्ही ताच्या की नीचाचा की कोणी ना मोगाचें न्हू. तितलो कालतो जावन तो आयलो मोगाचें न्हू म्हाका आनी तुका ग्रेस्त करच्या खातीर म्हाका आनी तुका ग्रेस्त करच्या खातीर तो म्हणटा. पळय देवाचें उतार आमी काडया कोरिंथांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 8 वळ 9 आमी काडया मागीर हांगा पाटये 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8 वर्स 9. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुमी जाणात. म्हळ्यार उदारपण म्हळ्यार ताच्या कुरपे वरवीं मोगाचें ताच्या कुरपे वरवीं ताची कुरपा आमी जाणा. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. पळय मोगाचें न्हू आमच्या खातीर तो कितें जालो दुर्बळ जालो म्हणटा. पळया म्हज्या खातीर तुजे खातीर म्हजो सोमी आमचो सोमी कितें जाला दुबळो जाला. ताणेंच वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानस आनी पाटया आतां रोमन्स 5:2 आनी ताजेच उद्देशी देवा सवे आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवसो दर उल्हास पावता. पळया मोगाचें हांगा पावलो केदाळ कित्याक उल्हास पावता खंय ताजेच सवय एक दीस आमकां वैभव आनी बरवसो लाभतलो म्हूण हांव उल्हास पावता म्हणटा. तितलेंच न्हय आमच्या कश्ट अनवरांती आमी संतोष पावता. पळया कश्ट अनवरांती आमी संतोष पावता. कश्ट आयले रे अनवर आयले त्या वेळार दूख बघता म्हणना तो आमी संतोष पावता.
कित्याक आं कष्ट अनवरा आं. सोंसणिकेक वाट करतात आं सोंसणिकाय आमचे थिरासण पारखूंक पावता आं आनी थिरासण आमच्या बरवसाचे मूळ जावंक पावता म्हूण आं आमी जाणाव. आं पळया सोंसणे काय कितें कितें जावंक पावता आमची तिरासाण सोंसणे काय आमची तिरासाण पारखूंक पावता आनी तिरासाण आमच्या बरवसाचें कितें जाता आमचें मूळ जावंक पावता म्हणटा पळया म्हाका असलो बरवसो कितें करता की मुखार आं असलो बरवसो आमकां निराशी करिना आं. कित्याक आं. आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. पळया मोगाचें असलो बरवसो म्हाका आनी तुका निराशी करिना म्हणटा देवाचें उतार. पळया देखून सांग किर्तनकार म्हणटा कितें म्हणटा पळया म्हज्या बरवशांत हांव निराशी जायना म्हणटा वो बरवसो निराशी करिना खंय. पळया आमी वाचया किर्तन 119 वर्स 116 आमी काडया. साम 119 वर्स 116 119 आनी ओळ 116. तुवें बसयल्याय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ आं म्हज्या बरवशांत म्हाका निराशे जावंक दिनाका. पळया तुवें कितें बसयलाय तें कितें करीचें काय तें म्हाका सांबाळ आनी म्हज्या बरवशांत म्हाका बिलकुल निराशे जावंक दिनाका खंडीत दिना मोगाचे न्हू. देवाचेर बरोवसो दवरला तो खंडीत निराशी जावंक दिना. देखून आमी कोणाचेर बरोवसो दवरचे आनी खंयच्याचेर बरोवसो दवरचे. पळया साम किर्तन 119 तांतूस 114 वास 114. तूं म्हजो आसरो आं. आनी म्हजे ढाल आं तुज्या उतराचेर हांव म्हजो बरवसो दवरता. पळय आनी खंयच्यार बरोवसो दवरूंक आमी देवाच्या उतरांचेर मोगाचे न्हू. ह्या देवाच्या उतरांचेर आमी बरवसो दवरीचे मोगाचे दुसऱ्या खंयच्याचेर आमी तुवें बरवसो दवरूंक ना. नजो मोगाचे न्हू बरवसो दवरूंक नजो. देखून आमी व्हडलो सांगलें संवसारी बरवसो कितें जावन आसा पोकळ तो सांगता दिता करता मात मागीर ना. पूण देवाच्या बसयला न्ही देवान कितें सांगलां तें 100% वैगी न्ही 100% तें कितें जावन आसा सत जावन आसा म्हणटा. पळया आतां सांग पावलो कोलोसेकारांक बरोवन तो सांगता 2 संगती विशयांत तो सांगता 2 संगती विशयांत सरकार आमकां एक बरवसो आसा खंय. ह्या 2 संगती विशयांत सरकार आमकां कितें आसा खंय आमकां एक बरवसो आसा खंय. देखून तो म्हणटा ताच्या लागीं ताच्या पासून प्रार्थना करता खंय. तो म्हणटा पळया तो कसल्यो संगती पळय त्या पासून तो अर्गां दिता म्हणटा. तर पळया तो कसल्यो त्यो 2 संगती कोलोशियन चॅप्टर 1 वर्स 3 to 5 आमी काडया. आमच्या सर मागण्यांनी आं. तुमचे पासत देवाक आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच अर्घ दिता. पळया आमच्या सर मागण्यांनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच अर्गां दिता. कित्याक अर्गां दिता तो म्हणटा कित्याक आं. जेजू क्रिस्त थंय आं. तुमकां असलेल्या भावार्था विशयान आं आनी सर भक्ता थंय सर बघता ते म्हळ्यार देवाच्या लोकां ते तुमी सांबाळल्या तुमी दवरलेल्या मोगा विशयान आं. आमी आयकला. मोगा विशयांत आमी आयकलां. पळया ह्या दोनाय खातीर सरकार तुमकां एक बरवसो दवरलो आसा म्हूण तुमी जाणात. जाणात नीज सुवार्थेचो संदेश तुमकां परगट जाल्लो तेन्ना ह्या बरवशा विशयान तुमी जाणा जाल्यात. पळया मोगाचे न्हू हांगा आमी ध्यान दिल्यार आमकां 3 संगती आमकां दिसून येतात. आमकां 3 संगती ह्या उतरांचेर आमकां दिसून येतात. कसल्यो त्यो 3 संगती. एक बरवसो आनी एक भावार्थ आनी एक मोग न्ही. ह्यो 3 संगती कितें करता ह्यो बाळटात गी नाश जातात. 3 संगती बाळटात गी नाश जातात. पळया देवाचे उतार कितें सांगता पळया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 13 वर्स 13 कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 13 ओळ 13 कितें सांगता पळया. अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग ही 3 मात्र बाळतात. पळया अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग हे 3 मात्र अंडरलायन 3 मात्र बाळटात मोगाचे न्हू. देवाचे उतार बाळटा न्ही वय सस्नाक तें सर्गा भाशेन तें देवाचे उतार थीर आसा. पळया हांगा प्रत्येक तरान पावलो कितें सांगता भावार्थ बरवसो आनी मोग बाळटा. हांचे प्रास कितें खंय पूण हांचे मदें मोगस श्रेष्ठ. पळया मोगाचे न्हू हांच्या मदें कितें जावन आसा मोगस श्रेष्ठ मोगाचे न्हू. सर देण्या प्रास वर्तें देणें जावन आसा मोग सांपावलो म्हणटा न्ही. मनशाच्या बसांनी हांव उलयें जाल्यार देवदूतांच्या बसांनी हांव उलयें जाल्यार जर तर हांव म्हजें तें मोग म्हणलो ना जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी आनी किणकिणतल्या ताळ्या बरी म्हणटा न्ही. पर्वत कितें करता तो म्हणटा न्ही पर्वत एका कडचो पर्वत
अन्यका कडचो तितलो अन्यका कडेन वचूंक तितलो भवार्थ म्हज्या लागीं आसा जाल्यार म्हजें तें तो मोग ना जाल्यार व्यर्थ म्हणटा पळया हांगा आमी पळोवंक गेल्यार हांगा भवार्थ बाळटा मोग बाळटा देखून बाळच्या संगतीचेर मोगाचो न्हू आमी बरवसो दवरूंक आसा बाळच्या संगतीचेर आमी कितें करूंक आसा विश्वास दवरूंक आसा बरवसो दवरूंक आसा पत्तेणी आमी दवरूंक आसा की ना दवरूंक आसा मोगाचो न्हू देखूनच ते जालें न्ही मोगूस श्रेश्ठ जावन आसा देखूनच मोगाचें ओडोलो आमी आयकलें पळया कश्ट तेच बरी देखून आमच्या जिवितांत विघ्नां आनवारां कश्ट सलवणी आमचेर आयिल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू आमी एक करूंक आसा परत आमी ती ओळ वाचया आमी ती ओळ वाचूनच आसा जें मोगाचें न्हू रोमाघरां बरयल्या पत्रांत आमी कितें करचें न्ही की रोमन्स चॅप्टर 5:3 आमी काडया परत आमी वाचया रोमाघरां बरयल्या पत्रांत तितलेंच न्हय आमच्या कश्ट आनवरांती आमी संतोष पावता पळया मोगाचें न्हू आमच्या कश्टां आनवरांती आमी संतोष पावता मोगाचें न्हू हांवें सांगिल्लें ओडोल पावलोन काडिल्ले कश्ट कितले कश्ट ताका मेळोवन दी कितले आनवरां ताचेर ती येवं दी मोगाचें न्हू तो म्हणटा ताच्या तोंडांतल्यान येवचें उतारस कितें म्हणटा तो संतोष पावता म्हणटा देखूनच मुखार कित्याक कश्ट आनवरां सोंसणिकेक वाट करतात कश्ट आमचे ते आयिल्ल्या वेळार आमकां ती एक वाट करता खंयच्याक वाट करता आमच्या सोंसणिकायेक वाट करता मोगाचें न्हू ते कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार आमकां एक अनुभव जाता केदाळे ते कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार मात न्ही ते अनुभव आमकां जावचो ना जाल्यार जाता गे आमकां कांय तो कश्ट आमकां येनातल्या वेळार आतां म्हाका ती पिडा आयली देवाची वळख म्हाका कशी जाली हांवें सांगलें न्ही पोरू ती म्हाका पिडा आयली ना म्हळ्यार देवाक हांव तितलें वळखनातलो खंय गेल्यार देवाच्या उतराक ध्यानच दिनातलो इगर्जेंत गेल्यार देवाचें उतारच ना कित्याक म्हळ्यार इशीन तशीन पळोवचें तेंच आसलें हांव एका काळार मोगाचें न्हू कित्याक देवाच्या उतरांची म्हाका समजून येनातली जाणवाय नातली वळखच नातली मोगाचें न्हू देखून हांव तशें करतलो आतां ते कश्ट म्हज्या जिवितांत आयिल्ले मोगाचें न्हू त्या वेळार म्हाका ताच्या पयलेंच इल्लेशें कश्ट म्हाका कळ्ळें देवाचें उतर म्हाका इल्लेशें वाचूंक आयकतलो त्या वेळार म्हाका कळ्ळें देवाच्या उतराक हांवें आनी तुवें कितलो महत्व दिवचें देवाच्या उतरांक हांवें आनी तुवें कितलें इम्पोर्टन्स दिवचें देवाच्या उतरां आमी कोणाचेर बरवसो दवर ह्या उतरांचेर आमी बरवसो दवरीचें मोगाचें न्हू ह्या उतरांचेर आमी ओडोक सांगलें न्ही आतां मनशाचो बरवसो पावस येता मोड जाला पावस येता म्हण चिंत्या बरो एक मोड जाला आमी म्हणटा न्ही आतां एक पावस येवंक पुरो आनी एकलो सांगता खंडीत पावस येता म्हणटा आमी सांगता मोड जाला आतां एक पावस येवंक पुरो म्हणटा आनी एकलो कितें सांगता खंडीत पावस येता म्हणटा आतां कितें जालें पावस आयलो गी पावस आतां येवना आनी संवसाराचो बरवसो कितें जावन आसा वस मोड आमी पळयलां जायते फावटी जोर मोड जाता मोड कितें जाता तें मोड नितळटा आतां एक म्हाका हांव सांगता आतां देवाच्या उतरांत बरयलां म्हण चिंत्या आतां ह्या बेश्टें हांवें सांगचें आतां देवाच्या उतरांत बरयलां म्हण चिंत्या आतां फाल्यां सकाळीं आज कसो दीस आज शनिवार न्ही आज तारीख आज कितली तारीख 18 न्ही 18 तारीख दीस शेनवार सांजेर 6 वरार पावस येता 2025 बरो एक पावस येता म्हणून सांगिल्ल्या वेळार आतां पवित्र पुस्तकांत आसा हें बरयलां सांगता दाखल्या उदाहरण दिवचें पवित्र पुस्तकांत आसा म्हळ्यार तो पावस आनी भरती 5 वरार येता 5 मिनटां उपरांत येना 5 मिनटां पयले येना 1 सेकंड पयले येना 1 सेकंड उपरांत येना हांगा भरती मात्र तें एक त्या 5 वरार मात्र म्हणटा तें एक आमी थंय वाचलें पवित्र पुस्तक आसा म्हण आमी चिंत्या पावस येता की ना खंडीत येता की ना पावस कित्याक खंय बरयलां देवाच्या उतरांत आसलें देवाच्या उतरां आमी सत्मान आसा की ना 100 तेंच सांगलें आमचो बरवसो पवित्र पुस्तकांत आसलेलो बरवसो 100% आमी कितें जावन आसा सत तो मोगाचो 100% हो बरवसो आमकां तें आसा जाय देवाचें उतर 100% सत कसलेंच कळक ना कसलेंच मेळ्ळें म्हणलें ना मोगाचें कितें देवान बसयलां तें सगळें कितें जाता मेळटाच येता म्हळ्यार येताच जाता म्हळ्यार जाताच मोगाचें न्हू देखूनच आतां कितें वाचलें परत कित्याक कश्ट आनवरां सोंसणिकेक वाट करतात सोंसणिकाय आमचे थिरासण पारखूंक पावता आनी थिरासण आमच्या बरवसाचें मूळ जावंक पावता थिरासण आमच्या बरवसाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव असलो बरवसो आमकां निराशी करिना पळया देखून आमी निराशी जावचें न्ही मोगाचें न्हू निराशी जावचें आमी न्ही देवाचें उतार सांगता असलो बरवसो आमकां निराशी करिना म्हण देवाचें उतार आमकां धैर्य दिता आज देवाचें उतार आमकां धैर्य दिता की आमकां कश्ट आनीक दुखांत घालता देवाचें उतार आमकां धैर्य दिवंक आसचें मोगाचें न्हू असलें पुरा उतरां आमच्या जिवितांत असलें पुरा उतार आमी वाचता आसतना आमच्या जिवितांत आमचे कश्ट आयिल्ल्या वेळार ही उतरां आमकां आयकूंक मेळ्ळ्या वेळार आमी निराशी जावच्या बदलाक आमी कितें जाता धैर्य दीक जाता की ना
धैर्य दीक जाता मोगाचें ही उतरां आमच्या कानान पडल्या वेळार देवाचें उतरां आमकां देवाचें उतर धैर्य दिता आमी निराशी जावंक तें आमकां दिना देखून जाकोब बरें सांगता मोगाचें देखून जाकोब कितें सांगता पळय ताच्या पत्रांत आमी कश्ट आमी आयिल्ल्या वेळार आमी कितें करी जाय खंय जाकोब चॅप्टर 1 वर्स 2 to 4 जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 ओळ 2 तावन 4 काडया म्हज्या भाव भयणीनो आं नाना तरांचे कश्ट तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार आं ते भागस म्हूण तुमी लेखी जाय पळया मोगाचें नाना तरांचे कश्ट तुमचेर आयिल्ल्या वेळार नाना तरांचे कश्ट तुमचे आयिल्ले तुमी कितें लेगीत जाय खंय बाग म्हण लेगीत जाय पुरपुरचे न्हय दुरसोवचे न्हय हे कश्ट कित्याक म्हाका आयल्यात हे कित्याक पिडा म्हाका आयल्या हे कित्याक सलवणी म्हाका आयल्या आमी पुरपुरचे न्हय म्हणटा देवाचें हें तुमचें भागस म्हूण तुमी लेखी जाय कित्याक देवाक वळखल्या तें मोगाचें देवाक वळखल्या वरवीं आमकां कश्ट येतात गी ना येतात मोगाचें केन्ना आमी देवाक वळखून आमी जियेता मोगाचें आमकां देव आमचे कश्ट धाडटा कित्याक भांगार कशें तपासणी करचें देवान उज्यांत रुपें कशें तपासणी करचें रुपें कशें तपासणी करचें रुपें उज्यांतच न्हय भांगार उज्यांत रुपें उज्यांतच तर म्हाका आनी तुका कशें तपासणी करता देवाच्या उतरांत वय कशें म्हाका तपासणी करता प्यूर गी म्हण तें कश्ट मोगाचें देखूनच काळजाचो तपासणार कोण जेजू क्रिस्त मोगाचें तो आमकां तपासणी करता कश्ट हाडयता तपासणी करता मोगाचें देखूनच आज कश्ट आयिल्ल्या वेळार देवाचें उतर आमकां सांगता तुमचे भागस म्हूण तुमी लेखी जाय तुमचो भावार्थ परकेले वरवीं तुमचे थंय थिरासण उपजाता म्हूण तुमी जाणात पळय आमचो भावार्थ पारकोवच्या खातीर हे म्हाका आनी तुका येवचे आमचे कश्ट म्हणटा थिरासणाच्या पावंड्यार पावल्यार तुमी जाणटी आनी शेगोणी जातल्यात आनी तुमकां कांयच उणें आसचें ना आमकां कांयच उणें आसता त्या पावंड्यार त्या हंतार आमी एक फावटी पावल्या वेळार मागीर आमकां कांय उणें ना थंयच्यान आमी उतरून आमी येवंक आसा आमची परिक्षा जाता उगडापणाच्या बुकांत आमकां वळता वाचूंक मेळटा वचचें नाका आमकां मेळटा न्ही 10 दिसां मात्र खंय उपरांत जिवीत असो मुकूट तुका सैतान तुका वेडो घालता तो आसा उगडापण 2:10 आतां वचचें नाका आमकां तें वाचूंक मेळटा मोगाचें देखूनच आमचे टेम्पररी उपरांत आमकां कितें राखून आसा कश्टा उपरांत देखून देवाचें राज तितलें आमकां सुलभान मेळटा गी ना जायत्या कश्टांतल्यान हांवें आनी तुवें उतरून वचूंक आसा म्हणटा पळय तांतूच जाकोबाच्या पत्रांत 1 आनी 12 ओळ आमी काडया जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 ओळ 12 कश्टांच्या वेळी द्रड रावता तो मनीस बागेस सय पळय हांगाय सांगता कितलें धैर्य दिता पळय मोगाचें देव त्या कश्टाच्या वळी द्रड रावता म्हळ्यार तीर रावता देवा तें तीर जेजू तें तीर भावडतान तीर बरोशांत तीर रावता तर तो मनीस मात्र भागी खंय निराशी जावन दुसऱ्याचो वाटो गेलो सोदून गेल्लो तो मनीस भागी न्हय त्या कश्टांत ती तीर रावता तो मनीस भागीच सय ताचे वरवणे जाताच आपलो मोग करतल्यांक देवान बासयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो पळय मोगाचें वडोलावे सांगलें देवान आमकां जिविताचो मुकुट बासयला तो जुकूट तो जोडतलो म्हणटा देवाचें उतार पावलो तांकां सांगता न्ही धांवता म्हजी धांव हांव धांवता न्ही नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तायार दवरलेलो आसा मोगाचें तो मुकुट हांवें तुवें पळयलां गी ना मोगाचें पूण बरोवशान आमी सतमानतांव गिना भावडतात बरोवशान आमी भावडतात आमी सतमानतांव गिना देवाच्या उतरा मुखान आमी सतमानतांव मोगाचें पूण तो परत वास ती सुवळ कश्टांच्या वेळी द्रड रावता तो मनीस बागेस सय ताचे वरवणे जाताच आपलो मोग करतल्यांक देवान बासयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो पळय देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो खंडीत जोडतलो मोगाचें देखूनच आमी कितें करूंक आसा आमचो भरवसो कोणाचेर आमी दवरूंक आसा कोणा मुखांत नितीवंत मुकुट नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका आनी तुका मेळटा जेजू क्रिस्ता मुखान मोग सगळें मेळचेंच जेजू क्रिस्ता मुखान देखून आमी नव्या स्थळार आसतना आमचो बरवसो देवान कोणाक मुखान तुमचो बरवसो करून दिला जेजू क्रिस्ता मुखांत मोगाचें देखून आमचे सगळें मागते मागणें जाल्यार कोणा मुखांत येता जेजू क्रिस्ता मुखांत सगळें मुखांत ताच्या मुखांत तो मिडिएटर तो क्लोज जेजू मात्र देखून खंय तावन येना देखून सगळ्यांक मूळ देव मूळ जावन आसा सर्वांचें मूळ उपरांत सगळें आमकां थ्रू कोणा मुखांत येता जेजू क्रिस्ता मुखांत मोगाचें तर हांवें आनी तुवें कोणाचेर बरवसो दवरी जाय जेजू क्रिस्ता मुखांत आमी जेजू क्रिस्ताचेर आमी बरवसो दवरचे त्या सोम्याचेर हांवें आनी तुवें बरवसो दवरी जाय म्हणटा मोगाचें तुम सोम्या बरवसो तुम सोम्या भद्रास्रो रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिनियेसू जय दिवचो बेना कसलें अंधकारात जाल्यारी वारें वादळ भोंवती उठल्यारी
फांकय उसवाड दयेन मुजेर तुजेर सौम्या बरवसो तुन सौम्या बरवसो तुन सौम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवसो जिनिये झुजान जय दिवसो एक सुरो तर पयणार हांव आसल्यारी कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यारी दिश्ट काडचो ना केदींच तुजे वयली वाट बापा थंय पावची तुन सौम्या बरवसो तुन सौम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवसो जिनिये तुझां जय दिवसो मोरणा कित्याक तर हांवें भियेन जाय कश्टा वावटी कित्याक तोखसूंक जाय तुजेर दवरल्यार बरवसो मुसो सासणेक जिवीत जोडतलो तुन सौम्या बरवसो तुन सौम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवसो जिनिये झुजां जय दिवसो कुरीस जिनिये सोबो जड जाताना ताच्या पोंदाक हांव चड अडसताना उगडा सौम्यान तुजो हांव काडटलो संतोषान वाट चलतलो तुन सौम्या भरवसो तुन सौम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवसो जिनिये झुजां जय दिवसो पळया मुगोचनो ससनाच्या जिविताचो भरवसो कोण जावन आसा जेजू जावन आसा मुगोचनो तितलेंच न्ही जेजू कोण खंय गोताय आमच्या जिविताचो एक सुरक्षीत नांगोर खंय वो भरवसो कितें जावन आसा आमच्या सुरक्षीत नांगोर खंय हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत आमी काडया अध्याय 6 वर्ड 19 आमी काडया हिब्रूज चॅप्टर 6 वर्स 19 हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 6 वर्ड 19 हो भरवसो आमच्या जिविताचो थीर आनी सुरक्षीत नांगर पळया मुगोचनो हो भरवसो थीर आनी सुरक्षीत नांगोर म्हणटा नांगोर पळयलां गे आमी नांगोर कित्याक वापरतात नांगोर दर्यो पळयला आमी शिप आसा पळय शिप ते कोक्के आनी एक ताका कोक्के आसा न्ही एक उदकाच्या पोंदा एक वापरचें एक लोंकडाचें साधन मोगोचें नांगोर आमी म्हणटा पळया हे शिप्पाक कशें बांदून घालतात पेमटाक चैनींत शिप्पाक बांदून घालतात नांगोर मोगोचें केदळां म्हळ्यार हो नांगोर बांदून घालतात दर्यांत वारें वादळ सगळें आयिल्ल्या वेळार वातावरण परिस्थिती सारकी नातिल्ल्या वेळार म्हणजे दर्यो उसांबोळ जाल्ल्या वेळार जायत्या संदर्भांनी त्या शिप्पाक कितें करतात हाडून ताका नांगोर घालतात म्हणजे आनी ताका व्हडली सांकळ आनी ती सांकळ ते बाटन कळटा खंय नांगोर घाली तें सगळें ताका कळटा आनी येता आसतना तें बांदून घालतात मोगोचें आनी ती त्या शिप्पाक बांदून त्या वेळार कितें जाता तो नांगोर वचून भितर येता आनी भितर काडले वचून त्या रेवे भितर तो रोमता मोगोचें ताच्या वारें येवन दी वादळ येवन दी तें शिप तें धड रावता तें शिप कितें जाता तें थीर रावता मोगोचें देखूनच आज हांवें आनी तुवें वचो बरवसो आमचो कोण बरवसो जेजू क्रिस्तचो आमचो बरवसो जावन आसा ह्या जेजूचेर हांवें आनी तुवें कितें जावंक आसा थीर रावंक आसा मोगोचें दृढ हांवें रावंक आसा कश्ट येताना आमी दंडळचें न्हय वारें येताना तें शिप कशें लोटून व्हरता जर तर त्या नांगराक तें बांदून घालिनातल्यार वारें येताना वता मोगोचें आमी पावलाच्या पुस्तकांत तें वाचलां तें शिप कितें सकट जालें म्हणून उलटा पोंदा जावं जीव मात राखला पूण शिप कितें जालें सुटलें मोगोचें देखून आमचें शिप्पी मोगोचें तो नांगोर म्हणलो जेजूचेर आमी बरवसो दवरिनातल्यार वारें वादळ येताना आमी कितें जाता आमी बुडटा मोगोचें देखूनच सुरक्षीत बरवसो म्हणटा न्ही हो बरवसो
सुरक्षीत जावन आसा देखून निमाणी वळ वाचया देखून देवाचें उतर कितें जावन आसा आमी जेजू क्रिस्तांत कितें आयिल्लें कृपा आयिल्लें जेजू न्ही देवाचें उतर कितें धर्मशास्त्रा मार्फत मोइजे मुखांतर धर्मशास्त्र आयिल्लें जेजू क्रिस्ता मुखांतर कृपा आयली देखून तेच कृपे आमकां कितें शिकयता म्हणल्या निमाणी ओळ आमी काडया तिताक बरयल्ल्या पत्रांत आमी काडया अध्याय 2 ओळ 13 आनी 14 लास्ट ओळ वाचया तिताक बरयल्लें पत्र अध्याय 2 ओळ 13 तिताक बरयल्लें पत्र सर अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून सर हें सांडून संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारान मितीन नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरेत येण्याक बागी भरवस्यान वाट पळोवन रावोंक ती कृपा आमकां शिकयता म्हणटा मोगोजनो देखून आमचो भरवसो आमी जेजू थंय थीर दवरया मोगोजनो यस बरोवतान आमी थीर रावया आनी यस बरोवशान थीर रावोंक तसो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.